religious hates, jobs establishment, industries have to take up henceforth for mitigating and also curbing this COVID pandemic. This is the first question you might be asking, or you might be posing that why not lockdown, but you must be knowing that last year, I think exactly 22nd March, we had a lockdown, and thereafter 1 year we had faced a lot of problems. I think a lot of individuals had lost their jobs, economy was down, and so many people had undergone a lot of pains. As of now, it is a policy that we are not going for a lockdown, but then we have to take up precautions. We have to follow the protocol of COVID-19 issued by the Ministry of Health Affairs, Government of India. Using of mask, I have removed this mask because the communication will not be proper. Maintaining social distancing, using sanitizer. As far as individual is concerned, we have contacted doctors, medical officers. I've got 3 medical officers. One is Kollim, Santa Cruz, and Panji medical officer. We had a meeting in the morning. We had a meeting with the police officers in the morning, and we have arrived at this modus operandi that we are going for extensive contact tracing, and also request all the stakeholders. तुमकां सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता, म्हजी मना काळजांतल्यान विनंती आसा की जे कॉन्टॅक्ट ट्रेसिंग आसा ते तुमी तुमच्या वतीन सुद्दां करपाक जाय. कोण समज आपलो पॉझिटिव्ह आसा ताका कोण कितलें मेळटा हें तुमी रोखडेंच सांगान ताका एक रिक्वेस्ट करून ताणें आपूण टेस्ट करपाक वचपाक जाय. आतां काल आमकां 265 आशिल्लो, पयर आमचो फिगर 200 आशिल्लो. एवरीडे वाडटात. त्या कारणान आमकां कॉन्टॅक्ट ट्रेसिंग करपाक सुद्दां आमकां डिफिकल्ट जाता, बिकॉज 265 इंटू एज पर द गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया गायडलायन्स एका मनशा फाटल्यान 25 जाणांक कॉन्टॅक्ट ट्रेसिंग करपाक जाय. वी आर कॉन्स्टंट टच विथ द डॉक्टर्स, मेडिकल ऑफिसर्स. दे आर पीपल आर रेगुलरली कॉन्टॅक्टिंग द प्रायमरी कॉन्टॅक्ट, सेकंडरी कॉन्टॅक्ट्स ऑफ द पॉझिटिव्ह पेशंट. बट स्टील आमकां डिफिकल्टी आसता, लोक येनात. लोक फुडें वचनात, टेस्ट करपाक भिता, अजुनूय भितात. 1 वर्स जालें अजून लोक भितात. टेस्ट कित्याक करनात म्हाका कळना, बिकॉज देर आर एसिम्टोमॅटीक सुद्दां पर्सन हू कॅन स्प्रेड दीस वायरस व्हेरी विगरसली. आतां फॉर्म्युला काडला फॉर गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, टेस्ट, ट्रॅक आनी ट्रीट. 3 T's म्हणटा आमी. टेस्ट करपाचें, ट्रॅक करपाचें आमी म्हणटा, आनी ट्रीट करपाचें. टेस्ट करून मागीर प्रायमरी कॉन्टॅक्ट, सेकंडरी कॉन्टॅक्ट जे आसा ते करपाक तुमी आमकां हेल्प करपाक जाय. जे आमचे पिपल्स रिप्रेझेंटेटिव्ह आसतले, नाजाल्यार सोशल वर्कर आसतले, प्रेस मिडिया भाव आसतले आमचे, बाकीचे सोशल वर्कर खूब कडेन काम करता आसतले, ताणें आमकां हेल्प करपाक जाय. ताणें लोकांक सांगूंक जाय की फुडें येवचें आनी इमिजिएट कॉन्टॅक्ट ट्रेसिंग करचो. म्हाका एक एग्जाम्पल दिवन दिसता. म्हजोच एक फ्रेंड तालिगांवचो, तुमकां खबर आसतलें, संजीव धुरी म्हणून, इलेक्ट्रीक कॉन्ट्रॅक्टर तो. ताका जालें, ताका खबर ना कितें जोर आयलो, कितें आयलो, ताणें आंगारूच काडलो आनी म्हाका दिसता चड जायना म्हणून तेन्ना गेलो. विदीन म्हाका दिसता तो 8 का 10 वरांनी एक्सपायर जालो. आनी हांव जेन्ना फोटो पळयलो तेन्ना हांव अजाप. हांव असं म्हणटा इतलो मरूंकय शकता काय, म्हाका प्रश्न पडलो. तसोच काल हांवें एक परमिशन दिलां. नागपूरचे कपल हांगा आयिल्ले ट्युरिस्ट, ताजी बायल 30 वर्सांची, 30 years, कोविडान एक्सपायर जाली. सो इट इज व्हेरी अलार्मींग. कोणेच आमी ग्रांटेड म्हणून घेवंक जायना, आनी अशेंच सांगूंक जायना की आमच्या खातीर करता, आमी एडमिनिस्ट्रेशना खातीर करता. इट इज फॉर द पीपल. लोकां खातीर, तुमच्या बऱ्या खातीर आमी हें घेतात, त्रास घेतात. 24/7 आमी काम करतात. आमी एंटायर एडमिनिस्ट्रेशन, डॉक्टर बी सगळे 24. आतां डॉक्टर जूड इज अ कॅथलीक, डॉक्टर ऑजवर्ड कॅथलीक. आज तांचे गूड फ्रायडे तरी आसतना ते हांगा आयले.
बिकॉज दिस इज डिजास्टर मॅनेजमेंट. आय हॅव गिवन अ कॉल, सर आमकां कॉल केला रातभर आमी आशिल्ल्यान कॉल करतना फुडें आज आमी हें करपाचें केलें. एवरी सब डिविजनान डेप्युटी कलेक्टराक इन्स्ट्रक्शन दिलां की ताणें अवेरनेस करचें. फॉर एग्जाम्पल इस्टाब्लिशमेंट, आतां खूब प्रश्न पडला आसतलो की इस्टाब्लिशमेंटांनी कितें करपाचें. खुबशे इस्टाब्लिशमेंट हांगा आयल्या, ताचे रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा आयल्या. तांकां म्हाका एक विनंती करून दिसता की ताणें, दिस इज माय रिक्वेस्ट टू ऑल द इस्टाब्लिशमेंट, okay, the functional managers of all the establishment, they have to strictly follow COVID guidelines. Mask, social distancing, sanitizer हे वापरपाचें आनी यूज करपाचें. आनी हांव म्हळ्यार अशें वॉर्न करपाक सोदतां आनी ऑन बिहाफ ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन हे टोटल आमचे डेप्युटी कलेक्टर्स वॉर्न करतले की जर तर इस्टाब्लिशमेंटाक दिसून आमकां कळ्ळें की त्या इस्टाब्लिशमेंटाक जर कोवीड पेशंट चड आयले जाल्यार फर्स्ट इन्स्टन्स आमी एक्शन घेतलें की इमिजिएटली तांचे 3 ते 4 दीस बंद करतले. तरी समज तें जावं ना, तांचेर कंट्रोल येवं ना, तें सुदारूं ना जाल्यार तांचे लायसन्स आमी विड्रॉ करपाचें अशें आमी डिजास्टर मॅनेजमेंटान एक्शन घेतलें. फॉर एग्जाम्पल आमी म्हणटात खंय लोक खंय चड जावंक शकतात, मॅरेज हॉल्स आसतात ते कोण ओनर आसा ताणें लक्षांत घेवपाक जाय. मागीर मॉल्स ताणें घेवपाक जाय, हॉटेल्स घेवपाक जाय, कॅजिनोवाल्यांनी घेवपाक जाय. मागीर चडशीं हॉटेल रेस्टॉरंट आहा ताणें घेवपाक जाय. की जाता तितलो ताणें प्रिकॉशन घेवचें पडटलें. आनी समज घेना, आमचे पुलीस ऑथॉरिटीज, रेव्हेन्यू ऑथॉरिटीज सरप्रायज विजीट दितले आनी तांकां दिसून आयलें की जाय तशी प्रिकॉशन्स घेना, इनिशियल स्टेजीन वी वील seal that, close that establishment for 2 to 3 days or 3 to 4 days. तरी जायना, then we will withdraw it. And secondly, जे इस्टाब्लिशमेंटांनी सारकें लक्षांत दवरूंक जाय की तांचे समज कोणी एम्प्लॉईज गोंयच्या भायल्यान येता तांकां तांणी कंपल्सरी टेस्ट करचें पडटलें आनी मागीरच तांणी आपल्या इस्टाब्लिशमेंटान काम करपाक घेवचें पडटलें. फॉर एग्जाम्पल हॉटेल इंडस्ट्री, कॅजिनो इंडस्ट्री, ऑल आमचे मॅरेज फंक्शनींग ते पार्टीज करतात ते सुद्दां इंडस्ट्रीन हें पळोवचें पडटलें. अशें इन्स्ट्रक्शन सुद्दां कलेक्टरा कडल्यान गेल्लें आसा की रेल्वे ऑथॉरिटीज, म्हाका आतां रेल्वे लागता हांगा करमली लागता, रेस्ट सगळीं स्टेशनां बार्देसाक लागता, आपल्या बिचोलेक लागतले. We have given instructions to the railway authorities that screening तांचें आसपाक जाय, थर्मल स्क्रीनिंग आसपाक जाय, आनी कंप्युटरायज स्क्रीनिंग तांचें आसतलें तें कंपल्सरी तांकां करपाक लायलां. आनी आमचे मनीस थंय वतले, आमचे मामलेदार थंय वतले आनी तांकां इन्स्पेक्ट करतले. तें अशें कांय ना. ना जाल्यार इवन कलेक्टर म्हणटा की वी कॅन ऑल्सो स्टॉप द फंक्शनींग ऑफ रेल्वे ऑथॉरिटीज इफ दे आर नॉट फॉलोइंग द प्रोटोकॉल. रिलिजियस इस्टाब्लिशमेंट, रिलिजियस इस्टाब्लिशमेंट हाणें मातशें कॅर घेवचें पडटलें. आतां आमचे चडशे मागीर ईद आसतलो, नाजाल्यार खंयचे मुस्लिमाचे फेस्टिवल आसतले, हिंदूचे फेस्टिवल रामनवमी आसतलें, मागीर ते मारुती जयंती आसतली, खुबशे देवळांनी अशीं फंक्शनां आसतलीं. म्हाका एक तांचे कडेन काळजांतल्यान नम्रतेन विनंती करची दिसता की ताणें सुद्दां आपल्या देवळांनी हो प्रोटोकॉल फॉलो करचो पडटलो. तांचे भट आसा ना तांचे ऑफिस बेरर आसता तांकां सुद्दां हें लागू जातलें, तांचे सेक्युरिटी पर्सनल आसता तांकां लागू जातलें आनी तांचे डिवोटीज आसतले आनी तांकां लागू जातलें. सपोजींग हें समज फॉलो करना, देवळां फॉलो करनात जाल्यार वी वील ऑल्सो बी constrained to close down this. So we are not going for total lockdown, but because we know lockdown जाते किती परिस्थिती आयली, लोकांची किती परिस्थिती, पण these are the things we will follow it up. त्या खातीर पयलीं आमी करच्या पयलीं हें सगळ्यांक कळपा खातीर आमी मिडिया भावांक सुद्दां आपयलां की तांणी अवेरनेस करचें हें. आनी मागीर हांव स्टेक होल्डरांक सांगता ताणें आपआपल्या इस्टाब्लिशमेंटाक देवळांनी
नाजाल्यार बाकीचे तांच्या शॉप्सांनी रेस्टॉरंटांनी हे इम्प्लिमेंट करचे. ट्रान्सपोर्टेशन हांव ऑलरेडी उलयलां, PIAT USP कडेन उलयलां आनी तांचो एसोसिएशन कोण आयला, एसोसिएशन आयला ताकाय हांव तुमच्या मार्फत कळपाक सोदता की आमचे प्रायवेट बस ओनर आसा, कदंबा एसोसिएशन आसा, जायते पॅसेंजर येरादारी करतात, तांकां सुद्दां तांणी सुद्दां हो प्रोटोकॉल मेंटेन करचो पडटलो, मास्क लावचें पडटलें. दुसरी गजाल म्हणल्यार अवेरनेस करपाक जाय. आमी जायते अवेरनेस करतात, इवन आमचे सुद्दां ऑफिसांतले आमी अवेरनेस करून वॅक्सिनेशन घेतलें. हांव ह्या माध्यमांतल्यान तुमकां सांगूंक सोदता की हांवें एग्जाम्पल दिलें एक हाजें धुरीचें, तशें हांव तुमकां सांगूंक सोदता की कोणाकी कसले सिमटम आसा ते दोतोर तुमकां बारकायेन सांगतलो. जोराचे सिमटम आसा जाल्यार आंगार काडूं नाकात. कित्याक ते 2 एग्जाम्पल हांव दिता की तो मनीस हॉस्पिटलांत गेलो आनी हार्डली 8 ते 10 वरांनी एक्सपायर जालो. म्हणून ताणें ते आपल्या आंगारच एक जोर येता म्हणून काडलें, जोर वतलो म्हणून. म्हाका सांगून दिसता की हे सिमटम्स जे येता हे सिमटम्स येतकीर रोखडेच तुमी टेस्ट करात आनी तुमचे प्रायमरी कॉन्टॅक्ट, सेकंडरी कॉन्टॅक्ट टेस्ट करात. लस धरूं नाका. तुमकां कोण कांय म्हणना, कोणाकय जावंक शकता. गरीबाचे गरीब मनशांक जावंक शकता, पयशे घालून पयशे घालून जावंक शकता. तुमी आयकलां आसतना तेंडुलकराचें जाल्लें आसा, तेंडुलकर इज अंडर, कोणाकय जावंक शकता. सो म्हजे तुमकां कळकळीची विनंती आसा की तुमी सगल्यांनी, सपोज तुमकां दिसता तुमकां सिमटम्स आसा थंडेचे, जोराचे सिमटम्स, तुमी इमिजिएटली टेस्ट करपाचे आनी तुमचे प्रायमरी कॉन्टॅक्ट, सेकंडरी कॉन्टॅक्ट आसा ते तुमी टेस्ट करपाचे. आमचे सरपंच आसा, पंच आसा, कावन्सिलर आसा, कॉर्पोरेट आसा, हांकां म्हजी विनंती आसा की तांणी सगल्यांनी ह्या हातभार रावचो आनी हे आमचे कोवीड पॅन्डेमीक हे आमी रिस्ट्रेन करून दवरया. चड जावचें न्ही. लास्ट टायम आमी भोगलां हें 22 मार्चाचेर आमी पळयतात कितले लोकांक त्रास जाल्ले आसा, लोकांची इंडस्ट्री बंद जाल्ली आसा, बिजनेस बंद जाल्ले आसा, लोकांचे फॅमिली उद्ध्वस्त जाल्ले आसा. आतां आमी करचें न्ही, आमी आमच्या भितरच एक रेग्युलेशन घालया. एडमिनिस्ट्रेशन घालचे परस स्वता लोकांनी आपल्या भितर रेग्युलेशन घालून घेया आनी जाता तितले हे कोवीड प्रोटोकॉल फॉलो करप. लास्ट बट नॉट द लिस्ट, वॅक्सिनेशन सेंटरां आमची आसा, पणजेन चालू आसा, सांताक्रूज चालू आसा, कोलीम चालू आसा. आतां 1 एप्रिलच्यान 45 ऑनवर्ड्स ह्या लोकांक वॅक्सिनेशन घेवपाक मेळटा. तशेंच फ्रंटलायन वर्कर्स म्हणटात, ते फ्रंटलायन वर्करांनी सुद्दां जे कोणी घेवना तांकां विनंती करता तांणी घेवचें. आनी जे 45 वयर जे लोक आसात, वर्सांचे वयर लोक, तांणी सगल्यांनी घेवचें. थोड्यांक दिसता घेवचें न्ही, पूण म्हाका सांगून दिसता की तुमी सगल्यांनी घेवचें, जाता तितले बेगीन घेवचें. बिकॉज तुमी पयले आसतले आमचे गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हेल्थ सेक्रेटरी उलयतात, डॉक्टर उलयतात की सगल्यांनी 60% लोकांनी जेन्ना घेतात तेन्ना ती हर्ड इम्युनिटी म्हण तयार जातली. आनी म्हजी विनंती आसा की प्रत्येकान जे 45 ऑनवर्ड्स आसा आनी जे फ्रंटलायन वर्कर आसा तांणी घेवचें.